Hello and welcome to Goa 365 News Now. I'm Shivani Sangelkar and these are the headlines. While state boost of multi-crore road infra project, rural areas remain ignored. Villages in Kankona and KPM yet to get motorable roads. Mapsa residents complain of water shortages, raise concern of leakage being the root cause of the shortage. India continues to see a steady uptick in COVID cases. Experts attribute rise to cold winter condition and new JN1 variant. And now for the news in detail. Is Goa truly developed? Do all citizens enjoy access to essential amenities like roads, water and power? Our focus turns to Goa's southern talukas, revealing a stark contrast to the broader state narrative. Despite Goa boasting two large cable-stayed bridges, there are villages in Kankona and KPM struggling with the absence of basic motorable roads. Our reporter Devidas Gaukar brings us a closer look at one such story. काणकोण आणि केपें हांच्या सीमेवयल्या डोंगराचेर आशिल्लो वाउल्ला गांव. वाउल्ला गांवाक आजूनय कितलीशीं वर्सां जाली रस्तोच नाशिल्ल्यान लोक ह्या अशा तरेच्या ओबड दोबड आणि मातयेच्या रस्त्यान वयतात. पावसाच्या वेळार तर ह्या रस्त्याच्या वयल्यान डोंगरा वयल्यान जें उदक येता तें सगळें उदक व्हांवन येता आनी ताका लागून ह्या रस्त्याक पूर्णपणे ओळाचें स्वरूप येता. खरें म्हटल्यार हो जो वाउल्ला गांव आसा तसो जर पळयलो संपर्काच्या दृश्टिकोनांतल्यान जाल्यार गांवडोंगरी पंचायती सामको लागीं पडटा. पूण दुर्दैव अशें शासकीय रित्या हो जो गांव आसा तो गांव केपें तालुक्यांत आशिल्ल्या कारणान हाचें सगळें जें कितें आसा तें पाडी बार्शें पंचायतीक आसा. आनी जेन्ना तांकां आपल्या पंचायती कडेन वचपाक जाय त्या वेळाचेर तांकां आपल्या घरा कडेन साकून गांवडोंगरी पंचायती कडेन येवचें पडटा आनी गांवडोंगरी पंचायती कडेन साकून जवळ जवळ 2 ते 3 बसी धरून आपल्या पंचायती कडेन वचपाची पाळी तांच्या नशिबाक येता. पूण जर तशें पळयलें जाल्यार ह्या हांकां तांच्या गांवांतल्यान तांच्या पंचायती कडेन रानांतल्यान जी वाट आसा त्या वाटेनूच रस्तो करप योग्य आशिल्लें. पूण थंयसर जी टोपोग्राफी आसा किंवा डोंगराची किंवा चड उताराची जी परिस्थिती आसा थंयसरल्यान रस्तो करप अशक्य. म्हणून हे लोक म्हणटाले की ज्या वाटेन आपली पयलीं साकून किंवा आतां जी दळणवळणा खातीर जी सुविधा आसा म्हणजेच गांवडोंगरीच्या काणकोणच्या दिशेन जो रस्तो आसा तो रस्तो करून दिवचो अशी लोकांची मागणी आशिल्ली. पूण दुर्दैव अशें की हो रस्तो करतलो जाल्यार तो रस्तो करता आसतना पूर्णपणे काणकोण मतदारसंघाच्या दिशेन सगळें कितें कामकाज करचें पडटा. पूण लोक केपें मतदारसंघ आशिल्ल्यान केपें मतदारसंघाचो आमदार ह्या मतदारसंघातल्या सगळ्या शासकीय गजाली कडेन लक्ष दिवन करपा खातीर ताका आगळी वेगळ्या पद्धतीची तकालीफ काडची पडटाली. पूण हो विशय कितलीशीं वर्सां जालो बाबू कवळेकर जेन्ना आमदार आशिल्ले त्या वेळाचेर ताणेन लावन धरिल्लो पूण ताका तशें ज्या पद्धतीन यश येवपाक जाय तें यश आयलें ना. पूण जेन्ना आतां केपें तालुक्याचो आमदार एल्टन डिकोस्टा जालो त्या वेळाचेर ताणें हो विशय आनीकूच जोरान धरलो आनी आतां ह्या विशयाचेर ताणें तोडगा काडीत पूर्णपणे कामकाज जावन आतां ह्या रस्त्याचें ताणें उजघाटन केल्लें आसा आनी येणाऱ्या कालावधीक म्हणजेच पावसाच्या पयलीं हो रस्तो पूर्ण जातलो अशी ताणें अपेक्षा व्यक्त केला. देविदास गांवकर, सुभाषिश गोवेकर and Sangeeta Oli for Goa 365. Our next story focuses on the growing water crisis impacting various areas. Mapsa has, according to locals, been receiving water supply, yet residents are still allegedly facing shortages. There are concerns about a potential leak in the pipeline and locals are urging swift action from the authorities.
Let's delve into the details with Nitiksha Gaokar's report. सध्या आमी आसा म्हापसा वाठारान जे जनता स्कूल आसा थंय राजवाडो आसा त्या वाठारान आमी उबे आसा. हांगासर गेले 15 दीस जाले उदक ना. जो क्रिसमस जालो तोही हांगासरल्या लोकांनी विथआउट उदक काडलो. उदक ही प्रत्येक मनशाची मूलभूत गरज. आयज उदक ना जाल्यार आमी कसलेंच काम करूं शकना. पण ह्या वाठारांतल्या वाठारान गेले कितलेशेच दीस जाले उदक ना. लोकांचो एकूच डिमांड आशिल्लो की आमकां उदक टायम टू टायम येवपाक जाय. उदक येता पण ते खूप कमी प्रमाणात येता. खूप उदकाचो जो प्रेशर आसा तो खूप कमी आसा. आयज हांगासरल्या ज्या वाठारान दोग जाण रावपी आसा तेंच्यांनी हांगासरचे इन्स्पेक्शन केले बिकॉज कित्याक उदक येना, पायपलायनींग कितें जाला हें पळोवपाक. तेंच्यांनी आयज जर हांगा पळयलें खंटा थंय तांकां उदक मेळपाक लागलें. अशा परिस्थितीन ही जी पायपलायन आसा ती खंय तरी लिकेज जाता अशें आमकां कळटा. हेजें जें इन्व्हेस्टिगेशन आहा ते करीत आसा आनी उदक आयज कित्याक ना हे हांगासरले जे कावन्सिलर आसा ओ कोण ऑथॉरिटीज आसा तेंच्यांनी आयज पळोवपाची गरज आसा आनी बेगीनच्या बेगीन जे उदकाचो जो प्रॉब्लम आसा हो खंय तरी आयज सॉल्व जावपाक जाय. Locals complain that water supply has been an issue even during festive seasons and that more often than not it is due to the reckless road digging which leads to breakages in underground water lines. या क्रिसमस आमचो सुरू जाल्लो जो सण आसा कुचेली लोकांक उदक ना. विदाउट उदकाचे तेंच्यांनी क्रिसमस आपलो मनयलो. तेंचे त्रास कितें आहा ते तेंकाच खबर आसा. आमचे अख्खे जे आमचे म्हापशे आसा तेतून जे केबलिंगचे काम जेन्ना जाल्ले आसा ते इतले कितें म्हणटा तेजी जी क्वॉलिटी आसा इतली थर्ड क्लास आशिल्ली कामाची कॉन्ट्रॅक्टराची. आनी तितलेच न्हू तो जेन्ना काम करता तेजे इन्स्पेक्शन करपाचें काम आसा आमचे चीफ इंजिनियराचें. तेंचो स्टाफ कोणूय तेंच्या वांगडा हँड होल्डिंग करपाक नाशिल्लो. तेजो दुश्परिणाम म्हणटा तो. आयज कोइन्सिडेंटली आमी काम करताले आमचे उदकाचे पायप जे आसा सायडीचे ते फुटलेले तेका रिपेर करताले. जेन्ना आमी हांगा येवन पळयले जाल्यार हे जी जमीन आसा ती ओली दिसताली. हांवें म्हणलें माती काडून मातसो पळोवया. तर माती जेन्ना आमी काडून गेले तर पळयत जाल्यार ह्या अख्खे भुंयेन खंयसून माती काडटा जे तेंच्यांनी खडला तो ट्रॅक जो आसा थंयसून उदक येता. आतां म्हाका एक सांगा हे जे PWDची जे बिलां जी आसा जे आमी फारीक करता ती काय फोकाणां? म्हयन्याक जे आमी बिल फारीक करता ते आमकां जेन्ना उदक दिता तेका फारीक करतले. हे उदक जेन्ना भुंयेन आसा आमच्या तोंडाक लागना. हे उदक जेन्ना भुंयेन आसा आमच्या आंगाक लागना. हे उदक जेन्ना वेस्ट जाता आनी आमकां गरजेक येना तर कसली बिलां फारीक करपाक लायता आनी आमी बिलां कित्याक फारीक करपाची? हे हेंच्यांनी फोडलेले केबल घालपा खातीर. ते निमित्तान जेन्ना ते उदकाची पायपां फुटली ते कॉन्ट्रॅक्टर जे आसा तेंचे काम जे आसा क्वॉलिटी जी आसा कामाची एकदम पुअर आशिल्ली. तेका लागून उदक जे आसा ते सगळ्या कडेन म्हापशेन अखंड म्हापशेन तो गळटा आनी जर तो गळटा तो वेस्ट जाता आनी तुमकांय लुकसाण ते गव्हर्मेंटाक जेन्ना फिल्ट्रेशन करता आनी जमनीन घालता आनी आमच्या तोंडाक पावना तर तुमकांय लुकसाण आनी आमकां घरा जेन्ना उदक मेळना आनी आमी बिलां फारीक करतली ते आमकांय लुकसाण. सो हे जे गॅप जाल्लो आसा दोगांयके मदीं जो गॅप आसा तो कवर करपाचो काम आसा. हांव रिक्वेस्ट करता PWD इंजिनियराक जाता तितके बेगीन एक्शन घेवंक जाय. आतां तुमी पळय जाल्यार खंयचे वाड्यान वचात वचून खंयचेय लोकांक विचार ते सांगतले तुमकां की आमी कंप्लेन दिल्ली आहा PWDन. कोण येयना, इन्स्पेक्शन कोण येयना. कित्याक दीस इज गोईंग लायक टँकर माफिया म्हणटा पळय तशें हे आतां कॉन्ट्रॅक्टराचे जाल्ले आसा. कॉन्ट्रॅक्टर बेस हे जॉब दितात हे आनी हे सुशेगाद ऑफिसींनी बसतात. आतां हे एरिया एकूच एरिया न्हू, ही पळयता ती एरिया न्हू. हे एरियान तुमी लायनीन वचात तुमकां एटलिस्ट 5 जाग्यार लिकेज मेळटले. आतां हे कोण करपाचें? म्हणजे आयज आमी खोरे आनी हातोडी बीन सगळे घेवन कामाक लागला म्हणजे कितें फुडें आमीच करपाचें. म्हणजे सरकार कितें करतले? घरा बसून एसीन बसतले आनी खातले पयशे. हांव सरकाराक मागता जाता तितके बेगीन इंजिनियर चेंज करात म्हापसाचे. नाल्यार सरकारूय रिजायन दिवंक दी, इंजिनियरूय रिजायन दिवंक दी. आमी करता, पब्लीक करता काम. Nitiksha Gaokar, Manisha Jadhav and Sanika Nagvekar for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back.
Prime Minister Narendra Modi on Saturday kicked off a series of development projects in Ayodhya, Uttar Pradesh, ahead of the Ram Temple's inauguration on January 22nd. The projects, worth over 15,700 crore, included the inauguration of the newly built Maharshi Valmiki Airport. PM Modi also inaugurated the newly redeveloped Ayodhya railway station, which is built at a cost of 240 crore rupees and boasts a modern 3-story design with state-of-the-art amenities such as lifts, escalators, food plazas and waiting halls. While inaugurating the railway station, PM Modi also flagged off 2 Amrit Bharat and 6 Vande Bharat trains. आज यहाँ आधुनिक रेलवे के निर्माण की तरफ एक और बड़ा कदम देश ने उठाया है। वंदे भारत और नमो भारत के बाद आज एक और आधुनिक ट्रेन देश को मिली है। इस नई ट्रेन सीरीज का नाम अमृत भारत ट्रेन रखा गया है। वंदे भारत, नमो भारत और अमृत भारत ट्रेनों की ये त्रिशक्ति भारतीय रेलवे का कायाकल्प करने जा रही है। इससे बड़ी खुशी की बात क्या हो सकती है कि पहली अमृत भारत ट्रेन अयोध्या से गुजर रही है। दिल्ली दरभंगा अमृत भारत एक्सप्रेस ट्रेन दिल्ली, यूपी, बिहार के लोगों की यात्रा को आधुनिक बनाएगी। इससे बिहार के लोगों के लिए भव्य राम मंदिर में विराजने जा रहे रामलला के दर्शन को और सुगम बनाएगी। ये आधुनिक अमृत भारत एक्सप्रेस ट्रेन विशेष रूप से हमारे गरीब परिवार, हमारे श्रमिक साथियों को बहुत मदद करेगी। Meanwhile, the newly inaugurated Maharshi Valmiki Airport, constructed with an investment of 1,450 crores, features a passenger terminal building with a 6,500 square meter area that can accommodate up to 10 lakh passengers per year. Manish Parab and Omkar Deshprabhu for Goa 365. Our next story focuses on the latest COVID-19 situation in India as we approach the end of the year. In the last 24 hours, the Health Ministry has reported 7 new fatalities due to COVID-19. Here's more. Kerala, Karnataka, Chhattisgarh and Tamil Nadu recorded 3, 2, 1 and 1 death respectively. The daily case count, which remained in double digit until December 5, has been on the rise again. Cold weather conditions and the emergence of a new COVID-19 variant are believed to be contributing factors. As we reflect on the year gone by, it's important to note that at the peak of the pandemic, daily cases were in lakhs. Over the past 4 years, more than 4.5 crores people have been infected, and sadly over 5.3 lakhs lives has been lost across the country. On a positive note, the number of recoveries has surpassed 4.4 crores with a national recovery rate of 98.81%, according to the Health Ministry's website. The vaccination drives continues to be a key focus. As of now, 220.67 crores doses of COVID-19 vaccines has been administered throughout the country. Subhashish Govikar and Sangeeta Oli for Goa 365. We will take a short break. Stay with us.
Welcome back. As we head into the next year, the weather's dry spell is expected to continue with no weather warnings until January 3rd. However, keep your umbrellas handy as IMD in its latest forecast has predicted of light to moderate showers in isolated places from 3rd to 5th January. Here's more on the weather. Residents and tourists alike can expect pleasant weather to persist with mostly clear skies on Sunday. However, beware of the haze and shallow fog that has been predicted in scattered regions on Saturday night and early Sunday morning. The ongoing winter season will likely have no effect on the temperature, with minimum temperature predicted to remain stable. The maximum and minimum temperature on Sunday is expected to hover around 35 degrees Celsius and 21 degrees Celsius respectively. Dry weather to persist. Clear skies predicted on Sunday. Light to moderate rainfall between 3rd to 5th Jan. Haze, shallow fog likely in isolated regions. Minimum temperature to remain stable. Maximum and minimum temperature Sunday 35 degrees Celsius and 21 degrees Celsius. Bureau Report Goa 365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube Goa 365 TV. Be sure to drive safe, take care and keep watching Goa 365.